अशें जाता. टायम टायम टू टायम चालूच आसा हे इन्सिडंट. खंय तरी खंय हेजेर बंदी जावपा जाय. नाल्यार एक बिचाक कितें एंट्रन्साक कितें तरी लॉक घालपाक, कितें तरी गेट घालपा जाय. एवरी बिची अशेंच करपा पडलें आतां आनी भायलेच गाडी चडशे करता. मेन रोडार बरोबर रावले ते, पार्किंग जाम केलें तेंच्यांनी. पार्किंग जाम केलें, मागीर मातशें फुडें गेले आनी मागीर आमकां दिसलें पार्किंगा घालतले म्हणून, ते डायरेक्ट बिचार येयले. वॉकिंग करताले सिडनी म्हणल्यार आमचे लोकल हांगाचे, तांकां उडोवपा ते. आनी एकटो बरो फायर आहा तितूंतलो, बरो येवन टायर्ड आहा. जो मनीस चलयता तो फायर आहा, ताका थिंग वयर सांगलेलें सगलो वचनाका म्हूण, तरी पसून तो जबरदस्ती घेवन येयला सगलो. आनी आतां गाडी ताका हेल्प करपाक, आमगे लोकलान हेल्प करपाक मागल्या, तो आतां गाडी हात लायनाका म्हूण. मागीर आमी पुलिसे फोन करून पुलिसे आपयले आनी आतां पुलीस येयले, ते उलोवन ते पुलीस चोयले. फूल फायर पुलीस आसलो. चोयता हय, म्हणल्यार तो तेजेर फायर बरी आहा strict action तो जावपाक जाय. सारको फायर आहा तो, चलयता तो.